नमस्ते. विश्व कोंकणीचे समस्त वीक्षकांक आयचे आमगेले मैसूरची परमळ कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. आज आमगेलो टॉयलेंची हांगा स्टुडियोक मैसूरचे ख्यात शिशुतज्ञ जावन आसूचे डॉक्टर UG शेणी हांनी वृत्तींतू शिशुतज्ञ जावन आसल्यारी हांगेले प्रवृत्ती मस्त नमुनेचे आसा. ते हांगेले एक बहुमुख प्रतिभेचे एक परिचय करून दिवचे कार्यक्रम आयचे मैसूरचे परमळू हांगेले एक किरू परिचय करून दिता. हांनी 1965 इस्वींतू श्री गोविंद शेणी आनी श्रीमती रुक्मिणी देवी हांगेले 7 चेडो जावन मुलकी लागचे एक कक्वा म्हणलेले एक सना गांवांतू जन्म आयलेंची. हांगेले बाल्य तेदनाचे शिकवणे जो विशय तांगेले उतरांनी आमी आयकुया. डॉक्टर मा तुमकां आमगेल कार्यक्रमाक आत्मीय स्वागत. नमस्कार. आतां तुमगेले सानपणाचे म्हळ्यार चेडूपण आसतना बाल्याचे आनी तुमगेले शिकवण जेवो तुमगेले एक जीवनक्रम त्या टायमाचे आनी तुमगेले गांव हाजे बगे एक सना चित्रण तुमगेले उतरांनी आमकां दियाचे. मेल गांव अशें उलयता तेन्ना बारीक खुशी जाता. मेल गांव म्हळ्यार बारीक सान गांव त्या मुलकी दाखून पेटे दाखून एक 2-3 किलोमीटर दूर आसची गांव. ते कशें म्हळ्यार तेतून इलेक्ट्रिसिटी जो इवन रोड समेत नाशिल्ले ते गांवांक तशी कशें आसता म्हळ्यार ते एक स्मॉल गांव तो एक शांभवी न्हंय प्रशांत सुतुपरा तोट गद्दो वयर थोडे एक 10 किलोमीटर गेले गुड्ड म्हळ्यार आमी मुळये लचिल म्हणटा तसले गांवांत हांव गेल्लो जाल्यार ते पुढे मोस्टली दिसता 60 इस्वीन तूं सादारण मस्त हळडीन गांव परस केन्ना तशी आसच्या पुरो आमगेले आनो गोविंद शेणे आनी रुक्मिणी देवी अम्मा फस्ट तांणी एक अर्ध भाग तांणी बॉम्बे कळली तर म्हळ्यार म्हगेलो आनो ते हॉटला उद्योग 4 हॉटल आशिल्ले ताका ते फ्लॅट आशिल्ले तशी आमकां गांवांत आस्त आशिल्ली. आस्ती म्हळ्यार तेन्ना आमी जमीनदार म्हणटात तशें आमकां लायक आस्तीक मूड आनी मेळटा तशें धर्मा म्हणटा म्हगेल्या आजीन कशें म्हळ्यार तुमी कक्वा शिफ्ट करा तशें जावन म्हगेले आन अम्मा कक्वा शिफ्ट केलें. तशें जावन हांव डिलिव्हरी जालो कक्वांत आनी तावळ डिलिव्हरी म्हळ्यार हॉस्पिटला वचून कांय डिलिव्हरी करतना म्हगेली ती बापा मनाची तिची कसं म्हणतात नर्सिंग एडशी तिणेंची डिलिव्हरी करून जाल्लो म्हणून हांव 7 चेडो जाल्लो. म्हगेलें बाल्य पुरो थंय जालें. शिक्षण म्हणटाना आमकां लागीं कक्वा स्कूल ते लागीं ते एलिमेंटरी स्कूल ते आमगेले घरा लागीं ती बेल्ल मारला 10 गंटला गेल्यार धांवन वचूं स्कूला वचून बसो तसल स्कूल थंय कसले स्पेशल पुढे LKG UKG तसल पुरो सिस्टम ना. आमकां घालतनाची 5 वर्सां घालचें आशिल्लें. म्हगेलें कितें तें म्हळ्यार हांव 5 वर्सां कंप्लीट जावचें नेक्स्ट इयर जाता म्हणून म्हाका 1 म्हयनो वग्गी कोर न्हू डेट ऑफ बर्थ चेंज करून स्कुला वचून बसकार आयलो. ते नेत्रमाय म्हणून आशिल्ली तिणें करून आमी भावन वचून वचचें आशिल्लें स्कुला संतोशार न्हय ताणें करून स्कुला व्हरून घालचें आशिल्लें. तशें आमगेलें स्कूल स्टार्ट जालें. थंय आमकां आशिल्ले टिचर्स बारीक सांग टिचर्स तांणी 2-3 क्रिश्चन टिचर्स एल्विन मागीर हेनरी मास्टर कार्मेंट टिचर म्हणून तशी OA मास्टर म्हणून हिंदू तशी तांणी कितें तांय एज्युकेशन म्हळ्यार तांगेलें बार लायक एज्युकेशन आशिल्लें ते एल्विन टिचर इतलें लायक करून इंग्लीश शिकयत आशिल्ले. स्पेशली शेनवार जाल्यार आमकां एक सांजेर डिबेट आसता आशिल्लें उळी नमेले मे हांचे नमेने सांजसान विशय तेज्यान लागून आमकां एक ते डिबेट कल्चर पूण ते स्कूल इतलें सामकी ताका पक्कानी इन्स्पेक्टर आयलो आमगेले घरकडे दाखोवन तांकां जेवण पेटोवंक आशिल्लें तसलें स्कूल. ते फस्ट हांव 5 वर्सां ते शिकलो. ताजे नंतर आमी नेक्स्ट गव्हर्मेंट स्कुलाक चमकलो. गव्हर्मेंट 6th स्टँडर्ड दाखोवन 10th स्टँडर्ड गव्हर्मेंट स्कुलाक. त्या गव्हर्मेंट स्कुलाक वचचें कशें म्हळ्यार 2 किलोमिटर सकाळ वचचें 2 किलोमिटर वपास दनपार जेवणा धांवन येवचें वपास 2 किलोमिटर धांवचें तशी वपास सांजे 2 किलोमिटर 8 किलोमिटर धांवन चमकूच ना तशी खावची पुरा जीर्ण जावन आसली त्यावेळी आमी पुरा करेक्ट फिट आशिल्ले. ते प्रॉब्ली दॅट इज इम्पॉर्टंट दॅट टायम आमकां जावंक आशिल्लें. जाल्यार हांव PUC येवचे वेळार ते आमगेल्या गांवांत रोड येयला आनी इलेक्ट्रिसिटी आयला आतां कोणूय चडून चमकून वचना पुराय 8 वर वताची एक बसार वता तें एज्युकेशन सिस्टम चेंज जाला. गव्हर्मेंट स्कूल बारी चांग आशिल्लें आमगेले टिचर्स बारी चांग आशिल्ले तांणी कितले चंद करून पाठ करता अशें म्हळ्यार हांव SSLC तूं फस्ट आयलो सगळे त्या एरियाक ते आनी कशें म्हळ्यार तांणी मास्टर केलें तें म्हळ्यार हांव पक्कानी परीक्षे वचून भायर येता 7 क्लासाक म्हाका एग्जाम दोड्डून शेट मास्टर म्हणून आशिल्लो ताणें येवन भायर येवन बसचें आनी खंयचे तप्प केला तो ताका बेजार तान पाप रडता आशिल्लो तितलें तें इमोशनल अटॅचमेंट आनी मास्टर कशें म्हळ्यार आमकां तांगेले घरकडे व्हरचें तांगेले कसं हब्बा जाल्यार थंय व्हरचें तसलो पुरो मस्त आशिल्लो. आनी म्हाका तातूंत तांणी डिबेटान तूं पद म्हणटात प्रत्येक कॉम्पिटिशनात तूं पार्टिसिपेट करता इंटर स्कुलान म्हणटा तशें जावन म्हाका कशें जालें म्हळ्यार साहित्यान तूं संगीतान तूं डिबेटान पुरायान तूं इंट्रस्ट ते स्कुलान तूं आयलें. आनी हांव SSLC भायर येताना म्हाका तांणी ऑल रावंडर एबिलिटी शिल्ड म्हळ्यार प्रत्येक विशयान तो बेस्ट मनीस म्हणून म्हाका एक शिल्ड दिलेलो आसता. त्या शिल्ड म्हाका केन्नाय उडगास आसता आनी त्या टिचर्सार उडगास. नेक्स्ट हांव PUC करता म्हळ्यार ते PUC गव्हर्मेंट स्कुलाक सायन्स विभाग नाशिल्लें सायन्स विभाग म्हगेल्या मास्टरान बरोबर कोत्ताय करून म्हाका थंय घालो फस्ट PUC मास्टर म्हाका अनफॉर्च्युनेट कशें जालें म्हळ्यार 6-7 म्हयने त्या मास्टरांची
लास्ट 3 महिने मात्र केमिस्ट्री बायोलॉजी फिजिक्स मार्क्स राहिलेचे त्या 3 महिने भितर आम्ही शिकून काढता आशिल्ले बारीक कशें जालें फर्स्ट PUC म्हाका सादारण 80% आयले त्या टायमार तेन्ना एक सुबण मास्टर म्हण आशिल्लो बेंगलोर ताणें आपोवन सांगलें तूं इतलो लायक स्टुडंट तूं क्लासा फर्स्ट येता तुगेलें फ्युचर भारी लायक आसा तूं हांगा एक विजया कॉलेज TMA पेन रन केलें विजया कॉलेज हांव हांगा तांगेलें सायन्स डिपार्टमेंट वचचे खातीर हांव गव्हर्मेंट स्कुलार रावलो आनी फुडलें म्हाका थंय सांगलो तूं थंय जॉयन जावपा कडेन नेक्स्ट हांव थंय जॉयन जालो थंय जॉयन जातना कशें म्हळ्यार हांव एक नंबर नेग्लेक्टेड चेडूं कित्याक म्हळ्यार तांगेले स्टुडंट्स चेड आशिल्ले पण हांव नेक्स्ट येयलो ताणें लेखता न्ही जाल्यार म्हगेलें इतलें हार्ड वर्क की आमगेल्या घरांत तूं रात्री कसं न्ही लायट ना करंट ना जाल्यार आमी सगळो दीस तोटा बसून वाजयत आशिल्ली इतलें वाजयत आशिल्ली की म्हळ्यार इतलें जालें की इकडे हांव त्या कॉलेजांत ते फर्स्ट येयलो तांकां आश्चर्य आमगे स्टुडंटा पेक्षा हो कशें फर्स्ट येयलो म्हण त्या फर्स्ट आयले निमित्त म्हाका मुखार सून म्हाका मेडिकल कॉलेजात सीट मेळ्ळें सो म्हगे लायफ एक स्मूथ जालें तशें म्हगेलें एज्युकेशन बारी इंट्रस्टिंग आनी बेसिक एज्युकेशन आतां वरी कसं हाय फाय एज्युकेशन न्ही जाल्यार आमी प्रत्येक विशय शिकले डिसिप्लीन शिकल्याची आनी आमी प्रत्येक विशयांत एक्टिविटी करून नाशिल्ले आतां पळयल्यार ट्युशन म्हणटाची आनी तूं स्ट्रेस एज्युकेशन जालां आमगेलें तशें न्ही आरामशें आशिल्लें फ्री एज्युकेशन आनी बारी गंमत एज्युकेशन म्हणून सांगता त्याची त्या वेळार एक डॉक्टर जावचें म्हळ्यार एक सुलभ विशय नाही आशिल्लो आतां काही सुलभ न्ही मनशाक जाल्यार कसले तसले सौलभ्य नातील गांवांत तुमी व्हड जालेलींची शिकिल्लींची डॉक्टर जावका म्हळ्यार लायक प्रेरेपण तुमकां कशें येयलें म्हळ्यार कशें म्हळ्यार आमकां एक्चुली आमी म्हगेलो हांव न्हू सादारण एक हांवें 5 क्लास आसतना ताका एक प्रॉब्लेम जालें हेपेटायटीस जालें सो म्हगेलो तो बॉम्बे देखून ताका आमी फादर मुलास मंगळुरांत हाडून ट्रिटमेंट दिवयलें जाल्यार ताका वांचू जायना ताणें डेथ बेडार म्हाका तूं डॉक्टर जावपा म्हळ्यार तागेली एक अभिलाश आशिल्ली ते कशें की तागेलें ताणें सांग उत्तर तशीच आमी स्टुडंट कशें म्हळ्यार आमकां एक स्टुडंट एक ड्रीम आसका आनी एक डिसिप्लीन आसका डिवोशन आसका डेडिकेशन आनी डिवायन ग्रेस देवाले दय आसका म्हणटाच आमी तशी चंद करून वाजयत आशिल्ली ती ते वाजयलेले म्हाका कशें की डॉक्टर जावपाची म्हणून एक हर्ट आयला तितलें लायक करून वाजयले निमित्त म्हाका सेकंड PUC हायेस्ट मार्क्स आयलो 97-98% ते दोन तातूंत कशें म्हळ्यार एंट्रन्स नाशिल्लें फर्स्ट PUC आनी सेकंड PUC मार्क्स पोट्ट करून सीट दिवचें आशिल्लें तें म्हाका कशें जालें म्हळ्यार MBBS सीट मेळटना फर्स्ट म्हाका मणिपाला मेळ्ळें जाल्यार फर्स्ट गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळी मणिपाल सीट म्हळ्यार थोडे फीस चड आशिल्ले तेवढे आमगेले प्रॉब्लम आशिल्ले म्हळ्यार मला आन गेल्लो मस्त जाल्यार म्हगेले आम्मान कसं म्हळ्यार कसं नाही जावो तूं वचुका आनी तुका प्लज्जपणी गोल्ड करून तुका एज्युकेशन दिता म्हण दॅट वॉज अ ग्रेटनेस जाल्यार म्हाका फॉर्च्युनेटली कसं म्हळ्यार इमिडिएट KMC हुबळी सीट मेळ्ळें सो हांव KMC हुबळी म्हळ्यार ते गव्हर्मेंट कॉलेज ते बारी लायक कॉलेज व्हडली कॅम्पस इतलं लायक कॉलेज की बारी लायक एज्युकेशन मेळटा कॉलेज तेंचे लायफ म्हाका बारी कशें जाता म्हळ्यार आमकां एक्चुअली MBBS फर्स्ट सीट म्हळ्यार इंटरव्यू वचपाक आशिल्लें इंटरव्यू आमी बेंगलोराक वतना म्हगेलो कोणें ना म्हगेलो आन ना हांव एकलो चमकलो तूं इमॅजिन कर 17 इयर्सांत एकलो वचचें म्हळ्यार कितलें धैर्य जावका म्हण तशीच जी KMC जॉयन जातना हुबळी हिंदू हांव एकलो चमकलो तेजून पावस हांव सत्ती घेवन चमकलो तेजून तांणी रॅगिंग करून सत्ती देवन पुरो डान्स आनी करून सुरू केलें म्हाका एक म्हळ्यार बेजार जालो जाल्यार ते एडजस्ट जालो मागीर कशें जालें म्हळ्यार म्हाका मेळ्ळें हॉस्टेल रुमांत 2 जण स्टुडंट आशिल्ले तांणी नोटोरियस म्हळ्यार भारी गलाट करतले चेडूं एक पाटलो आनी एक भगवान म्हूण तांणी सो पुराण मेळ्ळें कसं म्हळ्यार आगेल जाल्लें न्ही लायफ आनी वाजूच बारी कश्ट आसा म्हूण जाल्यार म्हगेलें कशी वाजयत अशें म्हळ्यार तांकां खूश जावन हो बारी वाजयतालो मनशाक कसं न्ही उपद्रव म्हणून इतले कुशीर तांणी म्हाका फ्रेंड्स येकोन दवरलें की तशी हांव थंय जाल्यार आयकून लायब्ररीर वाजोवचें दीस वाजोवचें ते वाजोवन म्हाका MBBS तूं लायक मार्क्स मेळ्ळे तशें जावन म्हगेलें लायफ स्मूथ जालें आनी थंयची सांगता जाल्यार हुबळी म्हळ्यार एक विंगड गांव आमी सावथ केंद्रांत तूं बरी रईस आनी कसं की कावंट आशिल्ली जन थंय हॉस्टेलाक गेल्यार आमगेले सावथ केंद्रा 4-5 स्टुडंट आमी फूड पळयार रोड सुरू करचे आशिल्ले तांणी कसं म्हळ्यार ते जोळद रोडपी आनी चटणी तांबडी चटणी आजी चटणी पुरो आसता आशिल्ली ते आमकां रोड येवचे आशिल्ले आमकां खावचें जायनाशिल्लें जाल्यार कडेन आमकां इतलें एडजस्ट जालें की मागीर आमी पुरो खावचें सुरू जालें आमकां एक हुबळींत वतरी आमच्या लायफाक धैर्य जालें आमकां एक विंगड नमुना जेन्ना पळोवचें एक जालें तें आमकां एक एक्चुअली पळोवचें गेल्यार ते एजार 17-18 आमकां धैर्य आसना जाल्यार आमी ते चेडवाल उठून वचून धैर्य करून MBBS शिकून आनी हांव केन्नाय ते KMC MBBS केन्नाय स्मरण करता ते म्हळ्यार इतलें लायक केलो इतलें कॅम्पस इतली गुड एज्युकेशन की लायब्ररी केन्ना पळयल्यार फुल्ल आनी इतलें कॉम्पिटिशन की ते KMC हुबळी शिकिल्लें म्हगेलें शिक्षण MBBS बारी लायक शिक्षण म्हणून सांगू पायपड तेंचे MBBS जाता तर म्हाका लायक मार्क मेळ्ळे निमित्त फुडलें मैसूर मेडिकल कॉलेजान म्हाका पोस्ट ग्रॅज्युएशन मेळ्ळें पोस्ट ग्रॅज्युएशन जावन तांकां हांवें गोल्ड मेडल जावन भायर आयलो 19 म्हगेलें कशें एज्युकेशन म्हळ्यार डेट टू डेट 17 इयर्सांत PUC कंप्लीट जालें 18 तूं 23rd MBBS जालें तेन्ना 23rd तूं
म्हाका पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हळ्यार म्हाका लायक मार्क्स 26 भितर मेळ्ळे पोस्ट ग्रॅज्युएशन जावन गेलें. दॅट इज व्हेरी रेअर. आतां कशें म्हळ्यार 30 वर्स जाता पोस्ट ग्रॅज्युएशन. ते म्हगेलें कशें की देवा दय आनी म्हगेलें हार्ड वर्क म्हणून येता सिन्सियर आनी मालगड्याल पुरो आशिर्वाद म्हणून. मुखारसून तुमी मैसूरांत विद्याभ्यास करतरी मैसूरांत तूं सेटल जावच्या कसं एक स्टोरी आसा तातूंत म्हगेलें आश्चर्य तें एक डेस्टिनी म्हणून देवाल दय की देवाल कसं की अनुग्रह की कसं वतना हांव आनी MBBS MD जावका आनी एक मेन आसा हांव गांव सोडून खंयचो फर्दर एज्युकेशन करता एक कसं फॉरेना वचका म्हणल्यार एक आलोचन म्हगेलें बोर्डा वता आशिल्लें. तेन्ना कोणके एक प्रसिद्ध उद्यमी कोणके सांगलें ताका कसं म्हळ्यार तुगेलो असं एक चल्ला आसा बारीक चांग आसा म्हणून ते एग्जाम वचका एक 15-20 दीस वाजीत आसा तेदोळ भितर तो आमगेले रुमा आयलो अशें कोणके सांगलां तुगेले सोयरी विशीं म्हणून हांव म्हळ्यार पळयता हांव एज्युकेशनान फूल बिजी आसा बेजार आनी हांवें परत डिसिजन म्हगेल्या पेरंट्सान घेवका तशें जावन म्हगेले गांव वचून तुमी वचत म्हगेली हळ्ळी म्हळ्यार ते रोड समेत ना आनी वचच्याक ते रोडार वचून मागीर एक 15 निमिश चमकून वचका ते ट्रेस करचे कश्ट जाल्यार म्हगेले मांव जेतलें ताणें थंय वचून म्हगेले अम्मा लागी जाता घेवन ताजें म्हगेले अक्काले डिस्कस करून ताजें तागेले म्हगेले धू खंय कासरगोड आशिल्ली तुगेले फोटो काडून घेवन येवन लास्ट हांव एग्जाम वचुका पोस्ट ग्रॅज्युएट तेन्ना तागेले फोटो आतां आयलो तशी फोटो पळोवन हांव मागीर फोटो काडून म्हगेल्या फ्रेंड्सा दिल्लो म्हळ्यार पळय म्हाका एग्जाम वचुका मरे थंय चीटी कोणें म्हूण लेखतली म्हणून तेदो भितर जाल्लें एग्जामान पास जालो गोल्ड मेडल आयलें म्हाका एक्चुअली म्हगेले एज्युकेशन ताजे एक्चुअली त्या युनिवर्सिटी एकलो पास जालो MD पुरायन फेल जाली तातूंत गोल्ड मेडल मेळ्ळें म्हाका युनिवर्सिटी गोल्ड मेडल मेळचे अवकाश मेळ्ळो तेन्ना म्हगेले बायलेन केन्नाय सांगू म्हगेले फोटो पळोवन तुका गोल्ड मेडल येयलें केन्नाय तमाशे सांगता ते कसं की ते एक टायम आनी डेस्टिनी म्हणटा आमी खंय सेटल जावं की देवान कसं बरयलें की ते जावचें आनी ते टायमिंग्स ते म्हाका एक्चुअली ते वॉज अ टर्निंग पॉयंट टू सेटल डावन इन मैसूर. तशी मैसूरांत कशें जालें म्हळ्यार मागीर म्हाका एक 6 म्हयने हांव पोस्ट ग्रॅज्युएट तरी मद्रासा गेलो इन्स्टिट्यूट ऑफ चायल्ड हेल्थ मद्रासा थंय म्हगेलें स्पेशल ट्रेनिंग घेतलें पुरायन तूं म्हाका म्हळ्यार कॉन्फिडन्स जावपाक आशिल्लें विंगड विभागांत तूं नवजात शिशु विभाग गॅस्ट्रोएंट्रोलॉजी विंगड फिल्डांत ते हांव ट्रेनिंग घेवन ते ट्रेनिंग तर मागीर डिसेंबरा वाडी गेली मागीर फेब्रुवारी 1987 हांव कामाक्ष हॉस्पिटल ते तुमकां गोत आसका मैसूरा बारी फेमस त्यांनी उद्यमीन पुरा केलेलें ते ट्रस्ट हॉस्पिटल आनी तेन्ना 15 वर्सां हांव 24 hours वर्क केला डेडिकेटेड सर्वीस आनी कसं म्हणटा तावळ चार्ज बारी म्हणून ते ट्रस्ट हॉस्पिटल निमित्त ते केलेले सर्वीस ओरिएंटेड ते म्हाका सर्वीस करचे अवकाश मेळ्ळो आनी म्हाका बदल सांगता जाल्यार ते म्हगेलें ते गोल्डन पिरियड ऑफ सर्वीस म्हणून तेन्ना म्हाका लायक नांव आयलें पुरो जाणांनी डॉक्टर शेणय म्हणलें एक नांव येवच्या कारणान तेन्ना कोणेय चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट नाशिल्लीची 15 वर्सां तेन्ना हांव 24 तेन्ना म्हाका मस्त हेल्थ इश्यू पुरा न्हीद नासचें मस्त जाता आशिल्लें जाल्यार ते एक म्हाका एक अवकाश म्हणून हांव ते चॅलेंज म्हणून करून वर्क केलें. मागीर एक 15-20 वर्सां नंतर मागीर थोडेच म्हाका दिसलें आनी ओवर केल्या हेल्थ इश्यू जावचे पुरो मागीर आमी एक चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट घेवन आतां एक सादारण एक 4-5 जण चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट आसा तावळे आमी एक सानांची NIC रूम आशिल्ली म्हळ्यार एक इन्क्युबेटरान ते लायक इन्क्युबेटर आतां आमी ते डेवलप करून त्याच हॉस्पिटलांत 7-8 इन्क्युबेटर 7-8 फोटोथेरपी युनिट लायक NIC युनिट आसा बारीक चांग आमी पिडियाट्रिक डेव्हलपमेंट केलां तशी चेडवाले कांय कामाक्षी एक लायक हॉस्पिटल म्हणून कितली जाण मध्यम वर्गाचे आनी दुर्बळ पुरो येता येता म्हळ्यार तांकां नीड आशिल्लें हॉस्पिटल ते आमी अवकाश तांकां लायक ट्रिटमेंट मेळटा. कामाक्षी हॉस्पिटल आज के लायक नांव आसा मागीर तुमकां चेडवाले वैद्य जावका म्हणलें हें कशें म्हळ्यार आमी एक्चुअली कशें म्हळ्यार MBBS करता आमी मोस्ट डिपार्टमेंटा वर्क करता बायोमेडिकल डिपार्टमेंट सर्जिकल डिपार्टमेंट चेडवाल डिपार्टमेंट म्हळ्यार बारीक गोश्ट जावचे कशें म्हळ्यार तांची मास्ट आसा न्हू चेडवाल खेळची जो तांगेले ते ट्रिटमेंट मेथड जो चेडवान आमगेले डॉक्टर आसा पळोवन स्माईल करच्यो तांगेले एक एक्शन जो इंटरॅक्शन जो आमी पळय आनी ते इतले मास्ट कितली चेडवांक प्रीत करता आशिल्ली तशी आमकांय आमी MBBS स्टुडंट्स जो MBBS हौसर जे तेन्ना तितली प्रीत करता आशिल्ली तें पळोवन आमकां कसं म्हळ्यार चेडूं म्हळ्यार एक नमुने इनोसंट आनी तांकां ट्रिटमेंट बारीक खुशी ते टिचर्स इतली डेडिकेशन विंगा डिपार्टमेंटा पेक्षा आमकां तें डेडिकेशन त्या डिपार्टमेंटा पळोवचें म्हणजे तेजे म्हाकाय दिसलें जाल्यार चेडवाल डॉक्टर जावपाक येता म्हळ्यार चेडवाले तांगेले ते इनोसन्स आनी तांणी ते एक दिवचे रेस्पेक्ट आनी तांगेली खुशी तें म्हाका दिसलें हांव चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट जावपाक म्हणून तें एक म्हाका दिसून हांव चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट हें केलें चॉयस केलें म्हळ्यार चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट मस्त डिमांड आशिल्लें इता म्हळ्यार तें इजी मेळना सीट कोणा टॉप मार्क की तांकां मार्क तें म्हगेलें म्हाका कशें की दैवान अनुग्रह जावन म्हाका लायक सीट म्हळ्यार लायक कॉलेजान मेळ्ळें मैसूर मेडिकल कॉलेज मेळ्ळें. वयतना तुमकां बारी एक लायक म्हळ्यार कोणें निमगे री खंयचे डॉक्टर दाखयता आसा चेडवाक म्हण म्हळ्यार तुमकां अनुभव जावन आसता तुमी येयले वस्तुपटी जावन सादारण म्हणटा तातूंत कसं म्हळ्यार 3-4 जाण मात्र फेमस डॉक्टर आशिल्ले तांकां हांव एकलो शेणय म्हण म्हळ्यार एक जालें आनी सेफ त्या हॉस्पिटलाचे तितले रिजनेबल रेट की ट्रस्ट जाल्ले निमित्त ते बारी एक लायक अनुकूल सेव म्हण आतां तर चेड थोडे चेडता कित्याक म्हळ्यार आतां जावं डॉक्टर देताले की तांकां एक्सपेंडिचर मस्त आसता तशें जावन थोडेच डिफरन्स आसचे पुरो त्या टायमार आतां जाल्यार ताका रिजनेबल रेट म्हण आसा त्या टायमार बारी उणें
सांभाळ जाल्यार आमकां तें कसं म्हळ्यार बारीक खुशी कसं म्हळ्यार आमकां सर्वीस करपाक मेळ्ळा अशी आनी आमी जावन भायर येयलीची 15 वर्स बारी लायक सर्वीस दिल्या जेन्ना म्हाकाय लायक नांव मेळ्ळें हॉस्पिटलाक लायक नांव जेन्ना म्हाका ते दिलें आजी जाल्यार ते चेडू कितली जाण तांकां डिलिव्हरी जालें चेडू आजी तांगेले चेडू घेवन येता तुका तोंड आतां म्हळ्यार मस्त हॉस्पिटल जालें डिलिव्हरी खंय जाता जाल्यार तूं एक फावटी डॉक्टर आपडका म्हगेल्या चेडा तुवें हावस पळयलेलो तुवें ह्या चेडा एक फावटी पळयलो पुरो मागीर आमी जाल्यार खंय दाखय ते म्हळ्यार एक नंबर तांकां एक तें इम्प्रेशन आनी तांकां तें गुड विल आसपा आजीक व्हरला तें म्हाका बारीक खुशी विशय वय वय अशे अनेक वैद्यकीय संस्थेन तुज्यो तुम्ही पदाधिकारी जावन सेव केलेलो आसा आनी तशी तुमकां सुमार इतले फेलोशिप्स अवॉर्ड्स पुरा मेळ्ळेले आसा ताजे बगे सांगायचे कसं म्हळ्यार फर्स्ट 15 वर्सां हांव बरी डॉक्टर जावन 24 घंटे काम करता आशिल्लो तेन्ना म्हाका दिसलें थोडे एकाडेमिक्स करता आनी म्हळ्यार आमी बरीच आमगेले हॉस्पिटला विशय जाल्ले आनी आमगेले नांवा विशय जाल्ले आमगेले सोसायटी म्हळ्यार चिल्ड्रन एसोसिएशन आसा इंडियन अकॅडमी पिडियाट्रिक्स ते एक बारी प्रतिश्ठीत संस्था तेन्ना ते मैसूराक कसं न्ही चड एक्टिविटी जाता नाशिल्लें तें नांव कसं लेखलें कसं न्ही आमगेल्या एसोसिएशना मुखांतर म्हळ्यार लेक्चर करचें आनी हें तुगेले वर्कशॉप करचें आनी आमगेलें एज्युकेशन करचें विंगड गांवांत दाखून हांव म्हळ्यार मॅड्रासा शिकतना म्हाका लायक मास्टर मेळिल्ली ती चांग मास्टर तांणी इतली प्रीत दिता आशिल्ली की म्हळ्यार हांव म्हळ्यार बारीक तांकां म्हळ्यार तितलो हांव सिन्सियर जावन काम करताशिल्लो तांगेले अनुभवांनी पुरो आमी मैसूराक घेवन येवका तांगेले ते लेक्चर्स अरेंज करता म्हणून म्हाका आतां आश आशिल्ली तें कशें जालें म्हळ्यार मागीर हांव इंडियन अकॅडमी पिडियाट्रिक्स म्हणून मैसूर एक ब्रांच ताका ब्रांच हांव प्रेसिडेंट जालो प्रेसिडेंट जाता हांव प्रत्येक कडेन दाखून केरळा दाखून की मॅड्रासा दाखून की विंगड गांवांत दाखून हाडून लेक्चर्स पुरो अरेंज केल्ले 2 दीस वर्कशॉप लेक्चर्स आनी मेडिकल एज्युकेशन तें बारी जेन्ना पुरो खूश जाली ते खूश जाले पडटाक मैसूर ब्रांचाचें नांव इतलें फेमस जालें की मैसूर ब्रांच भारी फेमस म्हणटा ताजे वटून हांव सोशल सर्विसीस सुरू केले कसं म्हळ्यार केलो कॅम्प्स करचे रोटरी वटून मागीर तांकां रोटरी केलो कॉम्पिटिशनांनी करचें तेजे नंतर लायन्स क्लब विंगड क्लब तेजनाची हांव उडन हाडीन तूं विंगड एक संस्थेक ताका सेक्स वर्कर चेडवांक हेल्प करचें तांकां हेल्थ केअर घेवची तशी मस्त म्हणे एक्टिविटी कर न्हू करतर कसं जालें म्हळ्यार मैसूर ब्रांच इतली फेमस जाली की कर्नाटका स्टेटान तूं म्हाका बेस्ट ब्रांच म्हणून अवॉर्ड फर्स्ट टायम मैसूर आयचे ते म्हगेले हेड्डार आयिल्ले तें बारी खूश जालें पुराणाकी ताजे नंतर ते मैसूर IAP बारी फेमस जाता गेले आतां तें बारी कंटिन्युअस जावन चलता आसली त्या म्हळ्यार तें हांव एक फावंडेशन घाल्लेलें म्हणयता तें बारी खुशी विशय तर म्हाका गुलबर्गांत तो स्टेट कॉन्फरन्स जातना म्हाका हाणें मलका रेड्डी तेन्ना हेल्थ मिनिस्टर ताणें म्हाका बेस्ट अवॉर्ड दिले तें एक म्हगेलें मेमोरेबल इव्हेंट तेज्या तर मागीर नेक्स्ट पोस्ट कसो म्हळ्यार आमी सेंट्रल एक्झिक्युटीव बोर्ड मेंबर म्हळ्यार आमी सेंट्रल रावचे सेंट्रल आतां कशी आमी स्टेट गव्हर्मेंट नंतर सेंट्रल रावता सेंट्रल पोजिशन तेन्ना हांव सेंट्रल एक्झिक्युटीव बोर्ड मेंबर म्हळ्यार ते सगळे इंडियान तो कर्नाटका दोन 2 जाणां चॉयस दिता ताका इलेक्शन आशिल्लें तें इलेक्शन जातना कसो जालें म्हळ्यार म्हाका हांव इलेक्शनाक राबूं का त्या पोस्टा वचूं का म्हणून इलेक्शनाक हांव राबलो राबतरी तेन्ना कशें म्हळ्यार 3 स्टेटां दाखून वोट घालपाक आशिल्लो तमिळनाडू केरळा मागीर कर्नाटका दाखून आतां तशें ना आतां एक स्टेटा दाखून घालचें तेन्ना कसो की हांव केल्लें काम पळोवन न्हू मागीर हांव मॅड्रासान काम केलां न्हू तें पुरो डॉक्टर्स इतली खूश की डॉक्टर शेणय राबता आसा ताका सपोर्ट करता म्हणून पुरा कितली व्हड जाण राबिल्ली तांकां पुरो हें करून हांव हायेस्ट वोटार सेंट्रल एक्झिक्युटीव बोर्ड मेंबर सेंट्रल एक्झिक्युटीव बोर्ड 2 वर्स जालो हांव ते सेंट्रल एक्झिक्युटीव बोर्ड मेंबर जातरी नेक्स्ट पोस्ट आसचे आमी कर्नाटका स्टेट IAP प्रेसिडेंट म्हळ्यार सगळे कर्नाटका प्रेसिडेंट जावचे ते कर्नाटका प्रेसिडेंटाक राबलो पुराय खुशी युनानिमस जावन डॉक्टर शेणय म्हाका चूज केलो म्हळ्यार हांव तेदना मस्त वर्सां नंतर आमकां कर्नाटका स्टेट प्रेसिडेंटशीप येवचें मैसूराक म्हाका मेळिल्ली 49 to 50 इयर्स यंग एज ते म्हगेलें युजली प्रेसिडेंटांचे 60-65 वर्सां जाले हांव तेदनाच ते पुरा कैद करून कर्नाटका स्टेट कॉन्फरन्स केलें मैसूरान तूं तशें जावन म्हगेलें नांव इतलें कर्नाटका स्टेटान ते एसोसिएशना व्हरलें की तें म्हाका खुशी जालें ते म्हाका खुशी जालें न्ही पुराण्याक खुशी जावन म्हाका सेंट्रल सेंट्रल कॉन्फरन्स सेंट्रल ब्रांचान तुवें म्हाका कर्नाटका स्टेट ब्रांच वॉज द बेस्ट ब्रांच म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळें की पाटणांत तें फर्स्ट टायम आमकां कर्नाटका स्टेट मेळचें पुराण्याक खुशी म्हळ्यार कर्नाटका स्टेट आमगेलें रिप्रेझेंट जालो म्हणून तेज्या लागून आतां पुराण्याक येताच सो फर्स्ट टायम म्हाका कर्नाटका स्टेट IAP बेस्ट ब्रांच म्हणून आयलें तेवें म्हाका एसेट दिलें ताजे निमित्तान कशें केलें म्हळ्यार म्हाका फेलोशीप ऑफ इंडियन अकॅडमी तें एक प्रेस्टिजियस फेलोशीप वर्सा एक 2 जाणां 3 जाणां दिता फेलो ऑफ इंडियन अकॅडमी पिडियाट्रिक म्हणून तें फेलोशीप म्हाका पाटणांत तांणी दिलें तशी जी ताजे नंतर मागीर फेलो ऑफ इंडियन अकॅडमी ऑफ मेडिकल स्पेशलिस्ट तेवें मेळ्ळें IMA देखून तशी म्हाका ते 2 फेलोशीपय मेळ्ळे तशी म्हाका दिसता एकाडेमिक्सान तुवें म्हाका एक रेकॉग्निशन मेळ्ळें बरी म्हगेलें चिल्ड्रन पिडियाट्रिक्स मानलें तेन्ना तूं एसोसिएशनान मेळ्ळें तें म्हाका बारीक खुशी तेन्ना तें म्हगेलें एक टर्निंग पॉयंट म्हणटा आज जाल्यार कर्नाटकान तूं खंय गेल्यार युजीसी म्हळ्यार एक रेकॉग्निशन आसा तें एक बारी संतोशा विशय तुमगेलें अद्भुत साधन एक विश्व कोंकणी तर्फेन तुमकां एक अभिनंदन पाठयता
तशी तुम्ही आंदोलन पत्रिके आनीक सुधा तरंग वारपत्रिकेंतू उदयवाणींतू सकाळ तुमगेले चेडवाल आरोग्या बग्गे बरें अंकण बरें येयला ते तशी बरोच हव्यास तुमकां कशी सूर जाला ते कशें म्हळ्यार हांव स्टुडंट जावन आसतना लेगून ते एस्से कॉम्पिटिशनांत डिबेटांत आनी पार्टिसिपेट करता आसलें म्हूण सांगिल्लें तुमकां वय वय सांग तेन्ना मी त्या इंट्रस्ट मागीर आमकां आशिल्ली भितर तशें जाता फस्ट 15 वर्स म्हळ्यार हांव बरी प्रॅक्टिसांतूच जालो ताजे नंतर म्हाका दिसलें इत्या बरोवचें ना म्हणून ॲक्च्युअली स्टुडंट येवन हांव एक 2-3 आर्टिकल पटयलेले उदयवाणींतू तरंगांतू आनी सुदांत आनी पुरो ते पुरा पब्लीश जाल्लेले ते पब्लीश जाल्ले म्हाका तें मना आशिल्लें आनी कशें जाल्यार बरोवचें ना म्हणून ते केन्ना जेव्हा बरोवका म्हणटना हांव युजली कॉस्मोपॉलिटन क्लबा शाटले खेळ वता आशिल्ले तेन्ना ते आंदोलन एडिटर येता आशिल्ले 7-8 जाण आमी खेळटा आशिल्ले ते इवन कोर्ट आमी डेव्हलप केला तेन्ना ताणें म्हणलें तूं इतलें पुरो लायक बरयता आमगेले पत्रिके येता तूं बरोवचें ना वार वार आमगेले मैसूर जनाक पापा चेडवाल हेल्था विशीं तांकां जावका इन्फॉर्मेशन तेन्ना हांव लेखलें बरोवका म्हणून तशें हांव कशें केलें म्हळ्यार बरोवचें सुरू केलें तें व्हेरी टफ टायम कित्याक म्हळ्यार तेन्ना प्रॅक्टीस म्हगेली पीक बरोवचें भारी कश्ट जाल्यार मध्यरात्री आनी बरोवचें आशिल्लें तेन्ना मागीर बायलेन म्हणजे काम ना विंगड मध्यरात्री एक कसं न्ही म्हणून म्हळ्यार कश्टा दिसता ते बरोवन एक आर्टिकल बरयलें तातूंत तूं उदाहरण जल्ल्याल चेडाक कसं इंजेक्शन दिवका जल्ल्याल चेडाक कसो प्रॉब्लेम येवचो पुरो जल्ल्याल चेडाक जॉन्डिसा विशय जो विंगड निमोनिया विशय तशी विंगड विशयांत हांव एक वार बरयता गेलो तशें बरयता एक सादारण 40 आर्टिकल आयला 40 आर्टिकल बारीक उश जालें पुरा जनाक मागीर आयल पेशंटा म्हणजे तुमगेलें आर्टिकल आंदोलन येता आंदोलन बारीक उश जालें सर आमकां मस्त इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें म्हूण बारीक उश जालें जनाक तें तशें जावन तें म्हाका खुशी विशय म्हळ्यार बरोवचें एक म्हाका भारी खुशी विशय जालो आनी जनाक मस्त एक इन्फॉर्मेशन गेलें ताजें तशी तुमी एक निम्म मगू म्हणून एक भाऊ म्हळ्यार ते आर्टिकल बरयता म्हाका इत्या बूक करून म्हणून ताणें लिमिलो पास तेन्ना हांव कशें केल्लें म्हळ्यार एक बुका फॉर्मांत प्रिंट केलें करून रिलीज कयलें तें इतली डिमांड आयली की ताका म्हगेले बरी क्लिनिका दवरची आशिल्ली हांव इवन लायब्ररी केले म्हणून व्हेल्लें मागीर क्लिनिका दवरले डेली एक 5-6 बूक वता आशिल्लें तशें सादारण म्हगेले 4000 प्रती तेन्ना सेल जाल्ले मागीर म्हाका केल्सा वतडान तुमगेले कामां वतडान मागीर म्हाका तें उपास प्रिंट आनी करूं जाय न्ही जाल्यार तें मस्त जाणां तें अनुकूल जालें तें बूक भारी फेमस जालें आतां ताका बेडीक आसा म्हण जाल्यार तुमी पळोवका आनी एक थोडे कोरका म्हणून एक प्रिंटर दिलें ताणें कर नाशिल्लें आनी नेक्स्ट कोरका म्हूण आसा मागीर त्या पुस्तकाक तुमकां एक प्रतिश्ठीत वार्डय मेळ्ळलें वय तें गुरू साहित्य प्रकाशन लागून बेंगळुरांतून तें बूक रेकॉग्नायज करून तांणी म्हाका एक प्रशस्ती दिल्ले त्या बारीक खुशी विशय तांणी सन्मान करून बेंगळूर आपोवन म्हाका प्रशस्ती दिली त्या बारीक खुशी विशय मागीर आनी आकाशवाणींतूय तुमी वय म्हळ्यार म्हगेले वॉकॅब्युलरी इतलें हांव म्हळ्यार फुडले कोण डिबेट आनी करून नाशिल्लें म्हाका मज्जन आकाशवाणीच्यानी पुरो आयकलें तें म्हगेले बुका विशयांनी पुरो दूरदर्शनाच्यान आयकलें तांणी पुरो म्हाका आप्पो न्हू तुवें इंटरव्यू दिवका तुगेले ऑनलायन प्रोग्राम करता म्हणून मस्त तसलो प्रोग्राम आकाशवाणीन तूं ऑनलायन चेडवाल विशयान तूं जाल्लें तशीच तुगेले दूरदर्शना जाल्लें मस्त टीव्हीन तांणी पुरो लोकल टीव्हीन तांणी आपोवन तांणी चेडवाल विशय म्हाका लेक्चर दिवचे अवकाश दिलो ते म्हाका एक नमुने लायक एक्टिविटी जाली आनी मस्त जनाक हेल्प जालें आनीक ओडनाडी अजितनेले असले संस्थे मुखार तुमी मस्त समाज सेव केलेलो आसा चेडवाल खातीर ताजे विशय सांगायचे त्यामुळे फर्स्ट आमी 15 वर्सां आमी प्रॅक्टीस आमगेले खातीर आमी काम करता आसताची मागीर तशी प्रायज जाली लेखलें हांव हें म्हगेलें काम मात न्ही कसं एक समाज सेव करता म्हूण म्हाका एक आशा येयली तेन्ना त्या ओडनाडी संस्थे म्हळ्यार तांणी एक सेक्शुअली एक्सप्लॉयटेड वर्कर्स आशिल्ले तांणी सेक्स रिलेटेड पापा निग्लेक्टेड जे तांकां रिहॅबिलिटेशन सेंटर ओडनाडी म्हणून एक सेंटर केलेलें ते मस्त चेडूं आशिल्लें हांवें एसोसिएशना प्रेसिडेंट जाता पळयलेलें म्हाका दिसलें चेडूं येता पाप लायक हेल्थ फेसिलिटी दिवचे ना म्हगेले वखद पुरो सॅम्पल आनी थोडे म्हगेले वखद पर्सनल घेवन वचून एवरी सॅटर्डे म्हळ्यार वचून थंय तांकां पळोवन तांकां चॅकअप करून तांकां फ्री वखद दिता ते एक मस्त वर्स केलें 7-8 वर्सां तेन्ना त्या संस्थे व्हड जाल्ले मागीर चेडूं उण जाल्याची तेन्ना म्हाका दिसलें हें व्हडना आनी हांगा काम चडना म्हूण लेखलें तांचे नेक्स्ट म्हाका जनपद सेवा ट्रस्ट म्हणून आसा ते मेलुकुटेंत तांणी पापा लायक काम करता ते कौजलगी म्हणून आसाची तांणी एक एडॉप्शन सेंटर करता आसाची ते एडॉप्शन सेंटर कशें म्हळ्यार तांणी कोणा चेडूं सोण वताच की कसं की तांणी पळोवन घेतात ते गव्हर्मेंटान तांकां खाण दितात तांकां लायक कोरून पळोवन घेतात चेडवांक तांकां सारकी फायनान्शियल हेल्प दिवची की तांणी चेडूं आमगेले क्लिनीक आयल्या तांकां फ्री पळोवचें कसं एडमिशन जावपाक आमी कामाक्षीन तांकां करून कन्सेशन रेट किनातलो केलो फ्री करून
तांकां एक दिलें आजी के जाल्यार ते संपर्क आसा म्हाका आजी के तांणी येताची हांवें मागीर हेल्प फायनान्शियल एड आनी वर्सा एक पावटी तांणी एन्युअल डे म्हूण करता पुरो ऑर्फनेज चेडवांक कोणा कडेन एप्लाय केलें तांणी आपोवन हाडून चेडवाल विशीं उलयता ते बारीक खुशी जावचे विशीं तांणी एक एन्युअल डिनर एक करताचे ते म्हाका म्हळ्यार तांकां एक एड दिल्या वर जाल्यार प्लस मागीर फ्री हेल्प ते म्हाका एक बारीक संतोश विशय जालो नेक्स्ट टायम म्हाका दिसता हांगा एक अशी बोंत आसतना एक हांगा बोगाद अजीत ले फावंडेशन म्हूण आसता ते पापा RSSच्यान केला ते तांकां कशें म्हळ्यार केला हें कसं आनम पక్కन जैलार आसल्या रे एक कोणाक पाप आनम नाचिल चेडूं आसल्या रे निर्गतीक चेडूं आसल्या रे ते सादारण एक 60 चेडूं आसत ते बायल चेलियो पापा सनसन्नानी तांकां म्हगेले बर्थडेक म्हगेले आजी वेळा वाडीके दिसू म्हगेले चेडवाल बर्थडे म्हगेले नात्र जाता तांकां फायनान्शियल हेल्प दिवचें सुरू केलें ताजे नंतर हांवें पर्सनल वचून तांकां ते हेल्थ फेसिलिटी दिवचें सुरू केलें मागीर चिल्ड्रन डेजान तांगेले प्रोग्राम इतलो लायक जाता आशिल्ले की हांव केलो जेवणा गण्य आपोवन ते वर्स चिल्ड्रन हें करता शो करता चिल्ड्रन डे ते तांगेले ते शो इतलो लायक जाता की तांणी इतलो लायक कल्चरल एक्टिविटी दिता की बारीक खुशी जाता पुराणाक आमगेले काम कसं म्हळ्यार पाप तांणी डेस्टिट्यूट चिल्ड्रन तांकां आनंद ना जाल्यार आमी एक तांकां ते वचून ते तांगेले सर्वतान तांकां एक पाप बारीक खुशी जाता तांकां दिसता आमगेले आनंद शें म्हूण दिसता कितें फुडें तांणी ते हब्बा जाता मकर संक्रांत आमगेले घर कडेन इळ्ळू बिरुले तेन्ना आमी तांकां दिले तशें एक नमुने नॉट ओन्ली एड फायनान्स नॉट ओन्ली हेल्थ वी शूड ऑल्सो हॅव दॅट मॉरल सपोर्ट आनी तांकां एक नमुने आमी तांगेले सर्वल तांकां एक बारीक खुशी जाता चेडवांक आनी त्या चेडूं मुखारसून बारीक एक लायक प्रजा जावन तांणी चांग जावन वयर आमकां ते खुशी विशय आमी एक म्हाका दिसता हें पुराणान एक पार्ट ऑफ लायफ म्हूण करता थोडे आमगेले जालें तितलें हेल्प करूंक ते एक खुशी विशय ते आमी मात्र न्ही आमगेले तसले विंगड चेडवांक असले पापा कसले सोशली इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड आशिल्ले असले चेडवांक आनी डिजर्विंग स्टुडंटा हेल्प केले निमित्त आमी डेफिनेटली मुखारसून तांणी लायक प्रायज येवचे चान्स आसा म्हूण दिसता म्हाका तशीच मैसूरान तूं चलचें आमगेले श्री जगन्नाथ शेणय मम्माले स्पॉन्सरशिपान तूं डॉक्टर्स जाल्यान तांगे फॅमिलीच्यान एक गीत गाताचें म्हूण एक सिंगिंगाचे एक कार्यक्रम चलता आसता मस्त वर्स कोण तांतू तुमी पार्टिसिपेट करताची मुकेश आले स्वरान तूं तुमगेले लायक जावन ते आमी मस्त वस्त कोण आयकून आयल्यांची ते तुमकां सिंगींग एक हॅबिट कशी सुरू जालें म्हळ्यार हांव सांगना फूल लागून सिंगींग म्हळ्यार कशें जाता आशिल्लें म्हळ्यार आमगेले घर कडेन एक रूल आशिल्लो आमगेले हळदी गांव जाल्यार म्हगेले अम्मा कसं म्हणटा आशिल्लें म्हळ्यार तुमकां भजन सांगना अशी भोजन दिन आमकां 7 गणेश ताळ दिवन भजन सांगता आशिल्लें ते कशें म्हळ्यार कनकदास आसले पुरंदर आसले मराठी अभंग तीच एक सिंगर 3 बेसकारान आमकां सांगता आशिल्ले ते कितले टायम म्हळ्यार एवरी डे आमी सांगता आशिल्ले तशें जावन आमगेले फॅमिली आमी 9 जण चेडूं व्हड कुटुंब ते म्हगेले आम्मा म्हळ्यार एक नमुने देवता मनीस म्हणून कहता म्हणजे मला हांव ओग्गी गेल्लो सांगला तुका ते तीन प्रत्येक जण लायक संस्कारो आनी तीन कसं म्हळ्यार घर कडेन आयिल्ल्याक वाटचे सोशल सर्वीस ते गेले ते एक नमुने संस्कार तीन दिल्लो आसता तो इम्पॉर्टंट आनी आमकां म्युजिका इंट्रस्ट तीच कारण म्हणून सांगलें काय ना तीन ते भजन सांगून आमकां म्युजिका इंट्रस्ट आयला तशें जावन आमी इवन स्टुडंट आसतना लायक प्रायजांनी मेळटा आशिल्ले तशें हांव मैसूर येतना कशें जालें म्हळ्यार फर्स्ट हांगा नटशेकर आनी तांणी उमेश कामतीन ते स्पॉन्सर करचे नटशेकर हेमलता आनी तांणी कुशलप्पा एक दोग जाण तांणी सांगता आशिल्लीचे तशी एक 7-8 वर्स ते उमेश कामत करता आशिल्लो तो प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर जाता आनी जगन्नाथ शेणेन तांणी स्पॉन्सर करचे एक 8 वर्सां नंतर हाणें उमेश कामतीन म्हागे वॉयस आनी रेकॉग्नायज करून म्हणलो तूं सांग तूं जॉयन जा म्हणून मागीर हांव तशीच मुकेश सॉंग आनी सांगू सुरू केलें जेन्ना बारीक खूश जाली म्हाका एकदम पुराणाक एंटरटेनमेंट जाता आमी एकदम एक फिगर जालें सामकें खुशी ते डे एवरी इयर आतां पयलीं आमी जुना केलें 12 लायक आशिल्लें आतां हांव इवन मुकेश सोनू इवन कुमार सानूले वॉयस पळयत सांगता तशी संगीतान तुमगेले आसक्ती मेळ्ळें म्हाका एक लायक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळें आनी मैसूरात जेन्ना ते डॉक्टर्स नायट म्हळ्यार बारी फेमस तेतूंत सीट मेळना येताचे बारी संतोशा विशय ते स्पेशली उमेश कामतीक हांव मस्त थँक्स सांगता आनी ते प्रोग्राम लोन दिवचे बारी खुशी विशय इतले बिझी लायफान तुम्ही त्या सिंगिंगाचे प्रॅक्टीस ताका वेळ कशें काडटा तुमी म्हळ्यार आमी टायम ना म्हणलें कुणजे प्रत्येक विशयांत आमी टायम करून घेवका म्हळ्यार आमी कसं उरलो न्हू टायम वेस्ट करचे बरं एक वाजूचे एक संगीता ते आसक्ती घेवचेच पडटा इम्पॉर्टंट आनी आमकां ते केन्नाय आमगेल्या लायफाक रिक्रिएशन दिता ते हेल्थ म्हळ्यार केन्ना एक डेफिनेशन आसा वर्ल्ड हेल्थ म्हळ्यार सोशल फिजिकल मेंटल अँड स्पिरिच्युअल वेलबिंग म्हणून म्हळ्यार तुमी फिजिकल फिट जावं डेली वॉकिंग जावं कसं एक्सरसायज करता सोशल म्हळ्यार आमी 4 जाण ओटूच सेरू न्हू उरलो न्हू गेलो आतां एक कुटुंब आतां तांणी चेडूं आनी विंगड जाल्यार मिक्स जावची सांत दिया त्या सोशली म्हळ्यार आमी 4 जाण ओटले जाल्यार आमगेले समाजान तूं सत्यनारायण पुजकी कसं एक फंक्शन जाता आमगे चवथ जाता प्रत्येक फंक्शन 4 जाण ओट जाता दॅट इज अ सोशल गॅदरींग तशें एक चेडाक विंगड जावन ओट कशी उरलो का कशें तें इम्पॉर्टंट मागीर
हें कसं मेंटल म्हळ्यार आमी केन्नाय आमगेले मेंटल बॅलन्स दवरून घेवपाक इंग्रजान उलयतना कसं चांग उलोवचें आनी आमगे संस्कार दवरून घेवपाक नाही स्पिरिच्युअल म्हणजे कसं म्हळ्यार आमगेले केन्नाय एक स्पिरिच्युअल एक्टिविटी आसता स्पिरिच्युअल म्हळ्यार आमी कसं तुगेलें ध्यान की भजन की तशें करून आमी प्रत्येक विशयान तूं केलें म्हणून जाल्यार मात्र आमकां तशें जावन हेल्दी इश्यूज हेल्दी मनीस जावं प्रत्येक तागे लागीं गूण आसल्यार मान तो हेल्दी जावचें खाली आमी एकलो पाय समना तागेले एक कुंटा ताका आमी हेल्दी ना म्हणून सांगू ना कितली जेन्ना दोळ नाशिल्ले आजी संगीत इतली चांग तांकां म्हळ्यार तांगेलें तें टॅलंट आसता पाप तांकां एक अंग उंच जाल्यार तो नॉन हेल्दी न्ही हेल्दी म्हळ्यार तुगेलें हेल्दी मायंड पुरा नमुने हेल्थ आसल्यार मात ताका हेल्दी म्हणटा तें एक संगीत हेल्थ फ्युचराक बारी इम्पॉर्टंट म्हूण सांगता. आतां आमगेले विक्षकांक खातीर एक तुमगेले इश्टाचे मुकेश आले जावो कोणाले खंयचे एक पद एक 2 लायन म्हूण दाखयच. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए. कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है. तुमी म्हणलें हेल्दी आसूं का जाल्यार अशें सगळें आसूं का म्हूण सांगून तुमकां एक वेळा हेल्थ प्रॉब्लेम आयला म्हणून आयकला जाल्यार तुमी तांतू तकून कशी ओवरकम जाली. हेल्था विशयी हांव कोणा लागीं सांगन येयलो उलटें बारी डेंजरस म्हाका एक डिसीज आयले मे बी एक 10 वर्सां फुडें हांव अशी क्लिनीक दाखोवन येवन घरकडेन येयलो तेन्ना म्हाका सडन उठयतना मुत्तान ब्लडांनी क्लॉट येवचे सुरू जाले. म्हाका कळ्ळें म्हगेलें हेल्थ कसो कितें प्रॉब्लेम आसा म्हणून. ताजे नंतर हांव इमिडिएट म्हाका कंडावट पोटा दूख आशिल्लें जाल्यार हांव तेजो पेशंटाक वचून सुरेरी स्कॅन केलें स्कॅन करतना म्हाका एक गेड्डे आसा म्हूण कळ्ळें. हांव ब्लड टेस्ट केलें तातूंत म्हाका प्रॉब्लेम आसा म्हूण कळ्ळें जाल्यार हांव तेजो पेशंटाक पळयलें म्हळ्यार हांव म्हगेल्या मनांतूच दवरली त्या म्हळ्यार पेशंट अपॉयंटमेंट दिलेलें एक दीस विंगड कडेन वचून स्पेशल स्कॅन करतना कन्फर्म जालें तें. मागीर म्हाका टायम चड नाशिल्लें हांव तें लायफ एंड डेथ क्वेश्चन कशें जाल्यार हांव फेस करपा आशिल्लें तें प्रॉब्ली किडनी ट्युमर आसच्या पुरो म्हूण लिखलें. तशें म्हणटाना म्हाका हांव मागीर प्रकाश प्रभुल आमगेलो युरोलॉजिस्ट तो म्हणालो मणिपाला वचता म्हणून मणिपाला वतना ते दुबे म्हणून एक डॉक्टर आशिल्लो तो म्हणालो हें ऑपरेशन जावपाची म्हणून म्हगेलें हांव लेखलें म्हगेलें लायफ एंड डेथ हें एंड की कसं म्हणून आमकां गोतना तें म्हळ्यार मनशाल केन्ना अनसर्टनिटी लायफान तें आमी देवान कशें बरयत की तेन्ना आमी म्हणटाची डॉक्टर ट्रिट्स गॉड क्युर्स म्हणून कित्याक म्हळ्यार आमी ट्रिटमेंट दिली कितले पटी आमी सांगू ना आमी तुका हेल्प कितले दूड दिल्यार कितले कोट दिल्यार मनशाक लायफ आमी डेथ प्रिवेंट करूं जायना तागेलें बरयलां म्हणल्यार जाता तें आमी हिलर्स जावन आमगेलें कसं काम करूं तशीच हांव लागलें कसं नाही जावचें पुरो म्हणून जाल्यार म्हगेलें चेडू सान पाप तांकां सांगून वाडीकनी जायनी म्हगेलें कसं नाही रेस्पॉन्सिबिलिटी जायनाशिल्ली. लकीली कसं जालें म्हळ्यार तें ट्युमर तांणी ओपन करून पळयलें तें सान नाशिल्लें व्हड ट्युमर आशिल्लें तें लॅप्रोस्कोपी करून करता आशिल्लें तें व्हड ऑपरेशन करून गाय करून काडलें. ताजे नंतर तें ऑपरेशन करून ताणें बायोप्सी पिटयतर म्हळ्यार कसं न्ही तसलें व्हड न्ही स्प्रेड जायनी चांग तुका प्रोग्नोसीस म्हळ्यार ताजे नंतर म्हाका तें मागीर हर्निया जालें 2-3 म्हयने मस्त सफर जालो. तें सफर जाता तर म्हाका कसं की देवा दया म्हगेलें हेल्थ इतलें लायक इम्प्रूव जालें की ताजे नंतर म्हाका तें आसता म्हणून म्हाका विसरून गेलां हांव तातळ वर्सां एक टेस्ट करता जाल्यार देवा दयना आजी थंय एक 10-15 वर्सां हांव म्हगेलें जिवन लायक म्हळ्यार मस्टली हांव चांग काम केलेलें आनी गुरुदेवाले देवाले दय आसका आमगेलो आन आम्हाला दय आसका तशें जावन म्हगेलें हेल्थ कसं की म्हळ्यार मोस्ट जाणां पाप असं प्रॉब्लेम 1 वर्स भितर गेल्लेलें आसाची 1.5 वर्स भितर गेल्लेलें आसा तें जावची प्रॉब्लेम आसता तें मागीर लास्टाक म्हणजे डेस्टिनी आनी देवाला दय जावं तशें जावन ताजे नंतर हांव थोडें काम उण करचें सुरू केलें आमगेल्या हॉस्पिटलांत एक 4-5 डॉक्टर नायट ड्युटी आनी करची उण केलें आतां करता हांव प्रॅक्टीस नॉट दॅट एक्टीव एज आय वॉज बिफोर बट इवन नाव आतां पेशंट येता सोदून येताची म्हगेलें काम चलता म्हाका आजी हांव येदोळ तें कोणाकय सांगनी ह्या विशयी ते सांगता म्हळ्यार जेन्ना कसलेंय डिसीज येयला रे आमी एक धैर्य रे तें फेस करता आनी कसं देवान कसं बरयलां की तें जाता म्हणलें कुका आनी कसं न्ही गोरू जायना इता म्हळ्यार म्हगेलो हांव 50 इयर्सार गेलो जाल्यार म्हगेलो आम्मालें धैर्या निमित्त आमगेलें संवसार इतलें लायक येवन चल्ली की प्रत्येक पटी म्हळ्यार आम म्हळ्यार म्हाका एक देवशें दिसता तशी प्रत्येक मनशाला तूं एक अप एंड डावन आसता आमी त्या धैर्यार फेस करता म्हणून हांव जेना परत सांगता कसलें आयला रे भिनाशी म्हळ्यार कसं म्हळ्यार आमी हांव सांगलां डॉक्टरान पुराय करचें जायना डॉक्टरान सांगता एक कितली पटी हार्ट अटॅक जाल्यार एक पटी सडन मरता कितले जाणां 5 अटॅक जाल्यार वंताची तें आमी सांगू जायना तांकां नशीब कसं बरयलां तें केन्नाय डेस्टिनी म्हळ्यार आसता म्हूण सांगू येता जाल्यार तितलें मायंड आमी हेल्दी आनी कसं म्हळ्यार डिसिजन्स आमी खूब गुणज आतां हांव तें काम सोडून मागीर तर हांव तशी आसा कोणाकय गोतना आतां फर्स्ट टायम तुमकां कळचें पुरो
हांव आमगेले डिसीज कोणाकय सांगनी इतलें म्हळ्यार आमी ते कुगूक नज्ज हांव तशी काम करता प्रत्येक जाण डॉक्टर शेणय नॉर्मल आसा म्हणल्यार कोणाकय ते चेंज दिसना ते हांव डेफिनेटली गुरू हिरियलांनी म्हगेले देवाल दया म्हणून लेखता. कोणाकय कसले डिसीज आयला री ते डॉक्टर मामा पळोवन अशी पॉझिटिव्ह जावन घेवन आमी जिवनांत मुखार वचयत म्हणून. तशें आतां आमगेल्या विक्षकांक चेडवाल विशयान हेल्था विशयान तूं कसान तुमी माहिती नाही म्हळ्यार आतां चेडवाल विशय सांगतना आमी फुडें नॅचरलच पळयत आसली चेडवांक. उदाहरणाक आमी ज्या चेडवाक ब्रेस्ट फील्ड कसं म्हळ्यार आवसूल दूद भारी इम्पॉर्टंट. आतां कितले जण कसं म्हणटा म्हळ्यार आमी डब्यात दूद दिल्यार बाटलात दूद दिल्यार चेडूं बारीक थोर जाता त्या पट्टी आनी फर्स्ट 6 months आवसूल दूद भारी इम्पॉर्टंट ते सगळे तागे लायफान तूं हेल्थ जो तागेले ते ब्रेनात ते आतां आमगेला अम्मा 9 जण चेडूं प्रत्येक जाणां तेणी ब्रेस्ट फीडच दिलेले तांगेले इंटेलिजन्स जो तांगेले सोशल बिहेवियर जो प्रत्येक विशयांत ते ब्रेस्ट मिल्क म्हळ्यार समथींग आनी दॅट इज ए मदर आनी आवसूल आनी चेडवाल बॉन्डेज पळय इतले कितकी म्हणटाची तूं हिंदी फिल्मां म्हणून म्हाका दूध पिया तो सामने आजा म्हळ्यार आवसूल दूध पिलेलो केन्नाय चांग जावन आसता तो कसले अँटी सोशल ऍक्टिव्हिटी वचना म्हणटाची ते इम्पॉर्टंट ब्रेस्ट मिल्क सो प्रत्येक गांव सांगची तुम्ही ब्रेस्ट मिल्क दिया ब्रेस्ट मिल्क दिया ब्रेस्ट मिल्क दिया म्हणून दॅट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट नंबर 1. नंबर 2 आनी 6 म्हयन्यानंतर आमी तांकां नॅचरल फूड दिवका आमी कसं आमगेला तो बोळ आनी दिसताची आतां कसं की डब्बे आयला त्या लायक म्हणटा त्या न्ही करेक्ट आमी घरकडचे फूड बोळ दियाची शीत दियाची ताका इडली की पोळ तसलेच नॅचरल फूड दिवन दिवन बेळशे तेचे डेफिनेटली खाता ते आमी खायना म्हणची ना. तिनीच आमी कम्युनिकेशन आतां कितकी म्हळ्यार चेडो आमी उलोवच ना आतां पुरो मोबायलान येवन न्हू एक आमगेलो अमेरिका एक चेडो आयले ताका मोबायल दिवन सान लेगून ताका मोबायल दिवन ताका उत्तर येनाशिल्लें उलोवचेंच येनाशिल्लें म्हळ्यार कम्युनिकेशन ना पूण कशें म्हळ्यार कूड कुटुंब आजी जेवले तेची माव आम्म जेवले कोणेय उलयता कुडले ताका उत्तर येता आतां ते गेला हांव सांगता मोबायल दाखोव नको म्हणाची तूं थोडे दाखय सगळो दिसता दाखयले तातूंत करेक्शन ना आमी उलयता आसता. आतां उदाहरणाक आमचे गेल्यान तूं मस्त हें आशिल्लें कसं न्हय गोड्यार येता गोडो जो ता तिंगण म्हणून येते मोरा ते एक डेव्हलपमेंट एक सांगता आसतली चांट पया चांट ते कसं म्हळ्यार ते प्रत्येक ते सांगसान पद कसं आतां तुमी कोंकणी तूं व्हिडिओन पळयल्यार ते पद आसता ते एक्चुअली सायंटिफिकली करेक्ट ते म्हळ्यार तुमी मायल स्टोन तांकां शिकोवचे ता तिंगण म्हणून शिकोवचे येते मोरा म्हणून शिकोवचे डॉल बाबा डॉल म्हणचे प्रत्येक ते एक्चुअली सायंटिफिकली त्यांची टेस्ट आमी यूज करताचे चेडू डेव्हलपमेंट ते तुमी शिकयाचे ते इम्पॉर्टंट आनी ते चेडू 1 वर्स 1.5 वर्स 2 वर्स शिकयला रे ते सगळे चेडवाल डेव्हलपमेंट लायकत एक नंबर 1. दोनीचे एडोलेसंट 17 जो 16 वर्सां चेडवांक प्रॉब्लेम जावचे चड इथं म्हळ्यार चेडवांक ते हार्मोनल इफेक्टान तूं चेडू आम जाताची अम्मा न्हू चेडू जावपाक जाता तांणी सांगिल्लें आयकूंक आमी तांणी एग्रेसीव तांगेले फूड तांगेले स्टायल तांगेले फ्रेंड्स म्हणून हांव कसं म्हणटा म्हळ्यार तातूंत तुमी एक दोळ दवरतात चेडवान जालें तितलें आमी तांकां तांगेलें सुपरविजन करतात तांणी कोणाला वटतात खंयचे फ्रेंड्स तांकां आमी फ्रिडम दिवचें म्हूण ना जाल्यार एक थोडें सुपरविजन दवरता आनी तांकां चांग विशय आमी शिकोवन दिवका स्पिरिच्युअल विशय शिकोवन दिवका तांकां स्पिरिच्युअल एक्टिविटी त्या टायम इज अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट पिरियड. आय एम टेलिंग दॅट आमी पेरंट्स रॉंग म्हणून जायना जाल्यार आमगेले पेरंटल सुपरविजन करून तांकां आमी फ्रेंड्स आसूं न्हू तांगेलो एडजस्ट जावन तांकां एक लायफ म्हळ्यार त्या पिरियडान तांणी ते सक्सेस जाल्यार मुखार सुद्दां तांगेलें जिवन लायता म्हळ्यार तेदनाच तांणी वाजूचे प्रत्येक आसता तशें जावन त्या इम्पॉर्टंट पिरियडान तुमी पेरंट्स जावन मस्त पेशंट घेवन तांगेलो लायक एडवायस दिवन तांकां लायक मार्गदर्शन दिल्यार तांणी चांग दिता म्हणून म्हाका दिसता. हे दोनी चेडवाल विशय इम्पॉर्टंट एक बाल्य आनी एक यवन आनी प्रत्येक दिसा आमी चेडवाल एक अर्द घंटो स्पेंड करता कसं न्ही कितले बिजी असल्यार एक अर्द घंटो 15 मिनीट कसं केला तूं स्कुलाक कसं केला म्हळ्यार ते तांकां एक बिलॉंगींग म्हणून आसता आमी कितली पेरंट्सांक आमकां पुरसत ना म्हणून दिसता. आतां हांवें डॉक्टर जावन सान आसतना मस्त चेडवा पळयन जाल्यार थोडे पळयत आशिल्लो ते इम्पॉर्टंट म्हणटा आनी तांगेले आसक्त कसं म्हणून पळोवका आमी चेडवांक कसं शिकोवका म्हणून दिसता ताका डॉक्टर शिकोवका की इंजिनियर शिकोवका की ताका म्युझिशियन जावका की ताका स्पोर्ट्समॅन ते आमी तांगेले ते आसक्त पळोवन तांकां ते एज्युकेशन दिवची इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आमी फोर्सार कितले जाणांक डॉक्टर म्हणून केलें ताका ते इंट्रस्ट आमी वाजेनशें आसता एक इंजिनियर जावपाक ताका विंगड कशें की पेंटिंगाक कशें की आसक्त तशें आमी तांगेले आसक्त पळोवन तांकां आमी तांगेले ते आमी तांकां तें एज्युकेशन दिल्यार तांणी दे वील शायन इन दॅट पर्टिक्युलर फील्ड म्हणून हांव सांगू तुका. डॉक्टर माम तुमगेले जिवनान तूं म्हाका शिकून पळयतना इतली सकड केला तुमी इतली सकड साधन केला हे सकड म्हणटना हाजी मागशी तुमी कोणाक कसं म्हळ्यार म्हगेलो आन वगी गेला आन आमकां केन्ना आमकां देव शे जाल्यार म्हगेलो अम्मा ऑलवेज देव म्हणटा इथं म्हळ्यार ती 9 जाणां चेडवांक ब्रेस्ट फीड दिवन प्रत्येक जाणां संस्कार दिवन तिणें केलेले सॅक्रिफायस तिणें नात त्रास पळोवन घेतला तांगे लायफ म्हळ्यार दॅट इज समथींग लायक सेंट म्हणटा
आतां आमी आमकां इमॅजिन कर आतां आमकां 1-2 चेडो आसता त्या 9 चेडवांक नात्रांक गित्रांक पळोवंक येतना तशें म्हणटाना हांव लायक सांगता कसं म्हण आनमाले आनी अज्जी आज्याल पुरो इम्पॉर्टन्स एक लायफ आसा लायक संस्कार तांगेले पूर इम्पॉर्टंट म्हणून हांव सांगता त्या एक दुनीचे म्हगेले टिचर्सांक कोण कोण आमकां एज्युकेशन दिलें तांणी पर्पस तांणी आमगेले चेडो अशें पळोवंक गेले तांकां म्हगेले पुरा मास्टरांक आनी आमगेले जनाक विंगड जनांनी म्हाका इतलो मैसूरान इतली प्रीत दिला की पेशंटाल अटेंडन्स इतले जन आदी प्रीती करता जी शेणै डॉक्टर शेणै त्यामुळे हांव दिल्ल्या सर्वीस तितलेच तांणी रेस्पेक्ट त्या म्हगेले जिवाक हांव केन्नाय ताका खुशी पडटा आनी तांकां केन्नाय हांव थँक्स सांगता. इतलो वेळ आमगेलो हे संवाद करूंक आमकां एक अवकाश दिलेलो तुमकां विश्व कोंकणी तर्फेन अनेक धन्यवाद. हांव तुमकां मस्त थँक्स दिवं कित्याक म्हळ्यार आमगेले एक्सपिरियन्स आमी हांगा सांगताचे ताजे निमित्त एक 4 जाण अनुकूल दिले तांकां थोडे प्रेरणा जाल्यार आमगेले ह्या प्रोग्रामा उद्देश गॅरंटी सक्सेस म्हूण लेखता. थँक्यू. इतलो वेळ आमगेलो कार्यक्रम वीक्षण केलेले सकळ वीक्षकांकय आमगेलो धन्यवाद.